छोडणकर, स्वर्ण सिंह राणे, सोनल मालवणकर, रुपेश नायक, करण गोवेकर, the VDC of Pilen Panchayat, Keshav Fatte, Panchayat Secretary, Sayaji Rane, Chairman PMC, Sandeep Bandotkar, the ex-Sarpanch of Pilen, Marra Panchayat, and also the ex-Zilla member of the Rez Magus constituency. Ladies and gentlemen, please give our dignitaries a big round of applause. Thank you. All right, ladies and gentlemen, इथल्या आमचं Pilen ग्राउंडाचं इनॉग्रेशन आता झाला. जाणे खूप आदार केला हांगा वो ग्राउंड रेडी करपाक. मागता तुझ्या लागी मातसो स्टेजीर बसपाक. देव बरें करूं.
ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन करून खूब तेंप जाल्लो आमकां इनॉग्रेट करतले आयज करतले फाल्यां करतले म्हणून आयज तो वेळ येयला इनॉग्रेशन आनी तशेंच मागता हांव आमच्या गांवच्या भुरग्यां कडेन हांगा येवन आपलो खेळ दाखोवन आनी आमची पिलेन स्पोर्ट्स क्लब टिमी हेणी खेळचे आयज आमची पिलेन स्पोर्ट्स क्लब ही टीम आहा आयज आमच्या फर्स्ट डिविजनान आमी खेळटा ती आयज सेम टीम आयज आमकां हांगासर एक पळोवंक मेळटा स्पोर्टिंग क्लब दी गोवा वर्सीस पिलेन स्पोर्ट्स क्लब ते खेळटा तशेंच सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हे करचो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका दोन सोपयता इतल्या वर्साचें एक स्वप्न पयलें पिलेन पंचायतीन तें स्वप्न आयज पुराय जाता आनी खोशी भोगता की तेंचें डेडिकेशन तेंच्यांनी घेतलेलो हार्डवर्क आयज पुराय जाता पूर्ण जाता आनी आयज इनॉग्रल फंक्शन जालेलें आसा कितलेशेच क्रिटिक्स आयले कितले जाणांचे क्रिटिसायज केले की ग्राउंड केन्ना जातलो कितें जातलो पूण म्हाका दिसता फायनली इतल्या वर्सांनी एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड आमकां पिलेन गांवान पळोवपाक मेळटा पिलेन गांव आनी पिलेन पंचायत म्हाका दिसता एक अशी पंचायत की सगळ्या क्षेत्रांत फुडें वता आनी आयज तेंच्यांनी प्रूव करून दाखयला की स्पोर्ट्सान सुद्दां ते तशेंच फुडें गेलेले आसा आनी बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड तेंच्यांनी पिलेन हांगा घडोवन हाडला हो फक्त एक ग्राउंड न्ही जाल्यार म्हाका दिसता फुडलें जनरेशन जें आमचें आसा जे फुटबॉल खेळाडू आसा जे यंग टॅलंट आसा तांकां आपले स्वप्न पुराय करपाक लागून म्हाका दिसता एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बिल्ड केलेलो नवे नवे भुरगे आनी कितलेशे फुडें कोच येवन आतां संतोष भाई सांगतालो की वॉलंटरिली फुडें येवन कितलेशे बरे बरे कोच आपूण येवन हांगा भुरग्यांक ट्रेन करपाक रेडी आसा फक्त आपापल्या पॅरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक हांगा धाडचें आनी जो तेंचे कडेन टॅलंट आसा तो टॅलंट तेंचो कंप्लीट करून पुराय करून म्हाका दिसता फुडें गोंयाक खेळचें फुडें वचून इंडियेक खेळचें आनी पिलेन गांवचें नांव तेंच्यांनी फुडें काडचें एक असो प्रकल्प जो कित्येक वर्सां जालीं आमी पळयताले जातलो म्हणून आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या ह्या गांवचे शेतकार हेंचो सगळ्याकून व्हडलो वांटो आसा म्हणजे ते जर ह्या शेताची जमीन आमच्या पिलेन पंचायतीक दिना जाल्यार आयज हो पिलेन गांव पूर्ण जायना ताका लागून सगळ्यांक म्हाका दिसता तेंची आमी हांगा उगडास काडपाक जाय तांकां देव बरें करून म्हणपाक जाय ताका लागून मळा काळजांतल्यान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंची आपली जमीन तेंच्यांनी गांवाक दिली आपली जमीन तेंच्यांनी पंचायतीक दिली आनी एक सुंदरसो आमकां पंचायत ग्रावंड हांगा पळोवपाक मेळ्ळो आमी इतलेंच कडेन रावूंक ना पंचायत ग्रावंड जालो पंचायत ग्रावंडाच्या दोनूय सायडीन तुमी पळयता आसतले एक सायडीन सुंदर हॉलाचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा दुसरे सायडीन फाटल्या सायडीन पंचायत पंचायत घराचे प्रकल्प चालू आसा आनी हो ग्रावंड सुद्दां आनी फेज आसा हेजी तितून विवर स्टँड आसा तोय आमच्या म्हणजे हांव असो फुडल्यान उबो रावलेल्या लेफ्ट हँड सायडीन विवर स्टँड चेंजींग रूम हे सगळे जे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर लागतलो फुटबॉल गेमींक लागून हो सगळो फुडल्या फेजीन कंप्लीट करतले आमी ऑलरेडी इट हॅज स्टार्टेड पूण एकूच खरें कौतूक करूंक दिसता पिलेन पंचायतीचे आनी तेच्या सगळ्या मेंबरांचे की तेंच्यांनी फुडाकार घेवन स्पेशली संतोष भाई जो एक फुटबॉल लवर आसा आनी तेजे एक जे हाका लागून तो भरपूर घडला ग्रावंड करपाक लागून ताका सगळ्याकून चड कॉन्ग्रेच्युलेट करता आनी आयच्या ह्या खुशयेच्या दिसाक आयच्या ह्या बऱ्या दिसाक आमी पिलेन ग्रावंड लोकार्पण केला फाल्यांच्यान भुरगे येवन यूथ येवन जाणटे येवन जे फुटबॉल प्रेमी आसा तांकां ह्या ग्रावंडार येवन खेळपाक मेळटलें सो ताका लागून आयज सगळे हांगा जमलेले म्हाज्या भावांनो आनी भयणीनो आनी म्हाजे सगळे फुटबॉल लवर्स तुमकां सगळ्यांक आयज कॉन्ग्रेच्युलेट करता म्हाज्या पिलेन पंचायतीक कॉन्ग्रेच्युलेट करता आनी म्हजी दोन उतरां काबार करता देव बरें करूं पेडणेच्या भुरग्यांक खेळपाक